आमचे कांसावले विलेज डबल ट्रॅकिंगाक जे आमचे इफेक्टेड पीपल आसा तांकां हांव मातशें मेवलो आनीक तांची डिफिकल्टी आयज हांवें आयकून घेतल्यो आनीक डिफिकल्टी तेंच्यांनी सगळें सांगलां आपल्याक अशें कितें ड्रेनेज जावं रिटर्निंग वॉल्स बायपास रोड बाकीचे कितें तेंचे इश्यू आसा ते हांवें सांगलां ताका आनी आमचे रेल्वेचे ऑफिसर आसा आनी सरपंच सांकवाडचे कांसावलेचे सरपंच आसा पंच आसा ताका मेळोन आमी डिस्कस जाल्लें आसा आनी ताचेर आमी तोडको काडून आमी जाता ती भाशेन लोकांक इफेक्ट जायना तसो करून आमी जाता ती भाशेन हांव परत आमी रेल्वे ऑफिसर जे आसा तें कडेन बसोन आमी डिस्कस करून आमी जाता ती भाशेन मोकडें जाता ती भाशेन म्हाका सॉल्व करपाक जाय कित्याक हांगासर थोड्यांक अंडरग्रावंडूय जाय अंडरपास जाय मागीर ओवर ब्रिजूय जाय अशें तो प्रपोजल आसा पूण तरी आसा फिजिबल कितें आसा पळय आमच्या भावान ग्लेनान आतां सांगलां फिजिबल कितें आसा तें करून दी म्हणटा ते भाशेन आमी म्हाका दिसता आमचे सगळ्यांक मेळून आमचे पंचायताक तशेंच रेल्वेक मेळोनूच हें बसून म्हाका दिसता हें सॉर्ट आवट करपाक शकता आनी हांव जाता ती भाशेन आमच्या जे लोकांक जे डिफिकल्टी आसा ती प्रॉब्लम सॉल्व करपाक हांव ट्राय करता.